हनमोड घाटाचे स्थितीचे लोकांनी गंभीर हुस्को उक्तायला। कांय सुवातांनी त्या जाग्यार परत अपघात जातात। पावसात पालसाणां कोसळटात। त्या सुवातेर राखणे वणटी बांदपाचें काम केलां खरें, पूण हें काम बाबत जालां अशें थळाव्यांचें म्हणणें। हनमोड घाटार मोडणांचो धोको आसताच, पूण कांय सुवातो अश्यो आसात जंय परत अपघात जातात, जेतून व्हडल्या ट्रकांचोय आस्पाव आसता। पावसात कांय कडेन पालसाणां मोव जावन कोसळटात। ती पडची न्हय म्हणून राखणे वणटी बांदल्यात, पूण हें काम सारकें जावंक ना अशें थळाव्यांचें म्हणणें। PWD अधिकाऱ्यांनी कामाच्या दर्ज्या कडेन आडनदर केल्या असो दुबावय लोक उक्तावपाक लागल्यात। राती एक हनमोड घाटाक एक्सिडेंट जालो। जो जागो आसा तो फाटीं जे रस्तो कोसळ्ळेलो त्या जाग्यार एक्सिडेंट जाला आनी थंय जे पत्रे घातलेले आसा ते काम चालू आसा। थंय त्या ट्रकान एक 16 टायराचो ट्रक थंय येवन एक्सिडेंट जालो आनी अशें दिसून येता की थंय अजून कांयच काम जाल्लें ना। अरावंड 50% पसून थंय काम अजून कंप्लीट जाल्लें ना आनी तेका लागून थंय खूब अपघात घडटा। फाटल्या दिसांनी एक ट्रक सामको 100 फूट खोल दरीन गेल्लो, तसोच होय ट्रक मातसो हातभर जर फुडें गेल्लो जाल्यार होय सकयल कोसळटा आसलो। खंय तरी ह्या हितून PWDन तशेंच सरकारान बेगींतल्या बेगीन हें काम कंप्लीट करून लोकांक एक बरो रस्तो दिवचो, थंय कमीत कमी एक्सिडेंट तरी कमी जातले।